सोशल डिस्टन्सिंग धरून उभ्या राहत गोयचे पंच मेंबर बाब विश्वास कुट्टीकर बाब तुलसीदास कवलेकर हफ्ता सकाळी फुले येवचे म्हण तसेच बोलगाचो आदलो पंच प्रकाश आमोणकर हाणे फुडें येवचो म्हण आनी मेरशेचो सुदेश कालंगूटकर हाणे मातसो फुडें येवचो म्हण आमचो रायगडचो आदलो कॉर्पोरेटर शशिकांत आमोणकर तांचो बाबा कडेन मागता मातसो फुडें येवचो म्हण आमचे मध्ये आसा किंबोलचो सरपंच बाब चंद्रकांत जोमारी करून किंबाल पंचायतीन रेजोल्युशन पास केल्ले आसा की हो हेल्थ सेंटर हांगा जावचो म्हण उलयले किंबोलचे पंच बोरकार बाब हांच्यानी ह्या विशयाचेर सपोर्ट दिल्लो आसा भयणीन भावनो आमी मागता जे सरकारानूच आमकां आश्वासन दिल्लें एप्रील 2017 तेन्नाचो मुख्यमंत्री हेणें आमकां आश्वासन दिल्लें की 3 म्हयने भितर ह्या हॉस्पिटलांत सगळे मेडिकल फेसिलिटी मेळटले म्हूण मायाचे 2019 जेन्ना आमचो आमदार इलेक्शनाक बसलो आमदारान बाबूश मुनसुरातान आपले मॅनिफेस्टोन अशेंय सांगलेले की 24/7 हांगा मेडिकल फेसिलिटी जातली म्हूण आनी आमकां एक दीस आनी रात कॅज्युलिटी सर्वीस सरकार दितले म्हूण आयज जे सरकार करूंक सोदता एक डे डिस्पेन्सरी म्हणजे सकाळी 10 ते 5 डॉक्टर येतलो आनी आमकां कितें वखद दितलो म्हूण आमी सरकाराक स्पश्ट सांगलां की डे डिस्पेन्सरी आमकां नाका बऱ्यांतली बरी हेल्थ सेंटर जावचे रायबोणचे आनी भोंवटणीचे गांव हो आदार जातलो म्हूण आमी सरकाराक ऑलरेडी सांगलेले आसा की डे डिस्पेन्सरीक आमचो कडक विरोध आसतलो आनी आमचे हॉस्पिटल आमकां परतून मेळसर आमी झुजतले भावण आनी भयणीनो 40 वर्सां हांवें पयलां खंयच्या विशयाचेर झुजले शिवाय कांयच मेळना आनी आतांचे सरकारे आमी ह्या सरकाराचेर विरोध ना मुख्यमंत्रीचेर आमकां विरोध ना आयुश मंत्र्याचेर आमचो विरोध ना भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे तेजो आमचो विरोध ना ना आमकां विरोध आमच्या आमदाराचो पूण आमी मागता आमचो हक ह्या हॉस्पिटलांत बिकॉज हे हॉस्पिटल जे आसा खूब पोरणें एशियाचें पयलें हॉस्पिटल आनी आमी चड करून हांगा खूब जाण जे आसा ह्या हॉस्पिटलांत जाल्ले मनीस आयज ह्या हॉस्पिटलांत जातकच 60 वर्सांनी म्हाका उबो रावचो पडटा ह्या हॉस्पिटलाच्या दारान मागपाक की हें हॉस्पिटल आमकां परतून मेळचें म्हूण सगळ्यांनी
खूबच आधार दिला या विषयाचेर आणि आम्ही सरकारक सांगलेले असा की हे हॉस्पिटल नी फकत रायबोणकारांक पण ओल्ड गोवा कोल्लीम दिवार शोराव चिमला मेरसे या सगळे लोकांची सोयेक आणि बरेक असतली म्हणून आणि आम्ही सरकारक तसे सांगला की गोयात ना तसलो हेल्थ सेंटर बऱ्यांतलो बरो हेल्थ सेंटर या गावात जाऊचो म्हणून आम्ही सरकारक हेही सांगलेले असा की या प्रोजेक्टाचे या हेल्थ सेंटरचे प्रोजेक्टात हुंच्या मंत्र्याक आणि हुंच्या ऑफिसरात एक पैसो करूंक दिवचे ना, आमकां बरीतली बरी वस्त आणि बरीतली बरी सोय जावची म्हणून. आता मागता आमचो भाव आंतोनिनास फ्रॉयस हेणे दोन उतरां सांगची म्हणून. जय बोला दीस आवडेता आज रायबोन मिटिंगे हाजीर जालो जायत्या जाणांनी म्हाका ओळखिलो आनी थोड्यांक ओळखूंक ना मास्क घातला भोवपाक येना नाका जाल्या रायबोनरा हे हॉस्पिटल आसपाक तातूंत कांयच वायट ना रायबोनरान हॉस्पिटल आसचे रायबोनरान हॉस्पिटल आसचे कित्याक हे हॉस्पिटल पयलीं आसले बत्तीस वर्सां फाटी 1988 बत्तीस वर्सां फाटी हे हॉस्पिटल कांय कारणाक लागून बांबळ्ळें बत्तीस वर्सांनी रायबोनरा जायतेच कितें जालें जायत्योच हावजींग कॉलनीज येयल्यो जायतेच आमचो गांव एक पीस लव्हींग विलेज म्हणून जायतेच भायले लोक आमी तांकां वेलकम केले आमच्या गांवांत रावपाक आनी गांवचे आमचे रायबोनचे पॉप्युलेशन वाडले हो एक कारण धरून आमच्या गांवांत हॉस्पिटल जाय ट्रॅफिकूय वाडले रायबोनरासून बांबोले अँबुलन्स पावपाक फुडें ट्रॅफिकांत शिरकूंक शकता आनी ताका लागून हॉस्पिटल लागीं आसल्यार आमचे जीव रिस्कान आसचे ना जायते आमचे गांवचो लोक गल्फाक आसा युकेक आसा बेटर प्रॉस्पेक्टाक गेल्या ते तेंचे जाणटे मांय पांय आयज आमच्या रायबोनच्या घरांनी आसा रायबोनरा जर हॉस्पिटल जाय जाल्यार तांकां ही फेसिलिटीज घेवपाक बऱ्याक पडटली गांवच्या गांवांत जातले तेंचे सरकाराचेरूय वेसांव आसतलें एक उगडास येता आमी एक बॅडमिंटन टोर्नामेंट केल्लो आनी तेन्ना एक चीफ गेस्ट ब्रांको पाशीक म्हणल्यार ताका होता आयको ह्या संवसारांना देवान ताका चलती आनी आमचें इन्विटेशन तेणें एक्सेप्ट करून एक धाकटीशी स्पीच दिली ती दोन उतरां हांव तुमकां सांगता अजुना टायम जाता ताणें म्हटलें आपल्या रायबोनचो मोग ह्या गांवचो आपल्याक मोग आमी सगळे चिंतून पडले बाबा हें कशें अशें जावंक शकता की तुका इतलो रायबोनचो मोग तेणें सांगलें आपल्याक रायबोनचो मोग कारण आपूण रायबोनच्या गांवांत जाला रायबोनच्या हॉस्पिटलांत जाला आयज गोंयचो सरकार गोंयचो सरकार जो सरकाराचो हेड आहा जो मुखी आहा तो गोंयचो सीएम दोतोर प्रमोद सावंत आनी कोण हेच्या की एका दोतोराक बरें समजूंक शकता की ह्या गांवांत हॉस्पिटल जाय काय नाका म्हाका खबर आहा डॉक्टर प्रमोद सावंत जो गव्हर्मेंट बीजेपी गव्हर्मेंट फॉर डेव्हलपमेंट आनी तो आमचे मागणे शुअर घेतलो हांव खात्रीन सांगता आमी ताका कन्विन्स करीत जाल्यार तो प्रमोद सावंत डॉक्टर बाय प्रोफेशन सगळे बरें अंडरस्टँड जातलो तुमचो चड टायम घेना कावजाचे मेशेचो पंच बाप बरें पडटले आनी सगळ्यांक हेजो फायदो जातलो आयज काळाची गरज आहा की आमचे हॉस्पिटल जाता तितले बेगीन जागर घालचे करचें पडलें आनी हे 15-23 दिसां भितर आमकां हेल्थ मिनिस्टर किंवा सीएम व्हॉटएव्हर पोर्टफोलिओ कोण घेवन आसा तांचे कडल्यान करून आयज खूब बरें दिसले ह्या सिनियर चडशे लोक सिनियरूच आयज बर्थ रायट म्हाजो जाल्यार म्हाका हांगा बर्थ रायट कित्याक दिसता हांगासर आमी जल्मांक येयल्ले आनी